पयली सुवातेर म्हणजे हे शेत जे आमी आसा हे पारंपारीक आमी रोयतात. कंटिन्यू आमी रोयल्ले कारण आसा. आतां आमकां ह्या वर्सा जे पावसान पळय जे त्रास केल्ले आसा ते अशें खंयच्याच वर्सा घडले ना हे. आयज झडलेल्या पावस झडपा लागल्याक आयज मेरेन थांबला आनी पळया हेजेर भाताक कशें कोम येयल्ले आसा ते. त्याच बरोबर आमगेले पळय वांयगी लायल्ली आमी. वांयगी म्हणून खूब लायल्ली, मोठ्या प्रमाणात लायल्ली. ती वांयग्याची झाडां सगळी पिड्यार जाली. आमकां अर्दान पासून वांयगी काडूंक मेळना ही पावसा लागून. आतां ती थोडी बरी आसलेली ती हांवें काडलेली आसा ती आनी. त्याच बरोबर कोकणदुदी लायल्ले हांवें. हे कोकणदुदी पळय खुबशे अशे मोठे मोठे आसले ते बी चडशे कुसोन गेल्ले आसा आमगेले. आता तुम्ही कोणाक सांगला हेजे बद्दल? आमी आतां सांगपाचें म्हणल्यार सरकारा कडेन आमी नम्र विनंती करतात. कित्याक लागून आतां हें पळय जें उदक जें पळय आमकां सोडटात तें उदक खूब लेट सोडप जाता. उदक लेट सोडले कारणान आमगेले हेका नोव्हेंबरा ते आमकां नोव्हेंबराचे 20 तारखेक मेन कॅनलाचें उदक सोडटात. आनी 20 तारखे नंतर ते 10 दीस तेंगेले अशें उदक कॅनल साफ करपाकच तेंगेले ते बारीकच्यान सोडून आमची शेतान पावता म्हणल्यार सारकी जानेवारी उदक पावता. आनी जानेवारी नंतर मागीर आमगे शेतां पावले नंतर सगळ्यांचे उदका सगळ्यांक उदक जाय पडटा. आनी सगळ्यांक उदक मेळना तेका लागून मागीर तें उदक फुगयले नंतर मागीर 8 दीस अशें वयता आमगेले बेश्टे फुकट. आनी तेजे नंतर मागीर आमकां ट्रॅक्टर हाडून घालप आनी तेजे नंतर मागीर तें सुकोवप. परते मागीर आमकां तें बियाणा खातीर बानी तयार करप. अशें करपाक जवळ जवळ आमगे जानेवारी म्हयनो फुकट अर्दान वयता. तेका लागून हें आयज आमच्या शेताची पिड्यार जावपा कारण हें सरकाराची उदक लेट सोडले कारणान आसा. जर सरकारान ऑक्टोबर म्हयन्यात जर उदकाची जर सोडपाची तयार केली जाल्यार आमकां शेताक उदक जवळ जवळ नोव्हेंबरा पसून जर आमकां एक 15 तारीख पसून जर सगळे शेतांक उदक जर पावलें जाल्यार ही शेतां तितलीच एक 15-20 दीस पयलीं पिकता आसली. आनी आमकां लिवपाक खातीर गव्हर्मेंटा कडेन हार्वेस्टिंग हांगा मशीन म्हणटा कोणा कडेन ना. आनी त्या मशिना लागून बी आमगेलो चड टायम वेस्ट जालो. ही 2 कारणां मुख्य आसात. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की आमच्यो सोसायटी आसात ह्यो सामके वर्कटा मळो आनी किरायकाळ सोसायटी म्हणून आसा. हेंका जर एक सरकारान जर हार्वेस्टिंग मशीन हें आमची सोसायटी मार्फत दिवं जाय तेजी आमी जबाबदारी घेवपाक शकतात मशिनाची. आनी ती हार्वेस्टिंग मशीन एक आमकां बाकी पसून लोकांक आमी तें चलोवन लोकांची पसून शेतां पसून आमी मळून दिवपाक शकता. आमचे कडेन तशी कॅपेसिटी आसा. आनी मेन म्हणजे हांव स्वता ओन ट्रकाचो ओनर जावन आसा आनी म्हाका मशिनरी बी चलोवपाक कळटा. आता तुम्ही ह्यात सगळे बुडोवन गेल्ले आसा तेजी कागाळ कोणाक केल्या कंप्लेन? आमी आयज हांगसर गेल्ले इरिगेशन डिपार्टमेंटा वयर हांगा पाजे मळार तेणी आमकां तें फॉर्म दिल्ली फाल्यां आमी तुमी तें भरून हाडा म्हणून अशें म्हणून. आनी हांव ती फॉर्मां सद्या हाडलेले आसा. तेणें आमकां फोटो मारा आनी मारून घेया सांगला आनी तेजी आमी कॉपी आनी ते फॉर्म सगळे भरून दिया म्हणून सांगलेलें आसा. सो आता मुखार आता हे जाल्ले आसा तुमचे मुखार कशें चलतले अशें दिसता तुमकां? कित्याक ऑलरेडी तुमी जे भाताचेर डिपेंड आसलेले ते ऑलरेडी सगळे सोंपलेले आसा. आतां कितें करतले तुमी? गव्हर्मेंटाच्याच हेजेर मदतीचेर अवलंबून आसा? आमकां गव्हर्मेंटान मदत दिवपाक जाय न्ही. गव्हर्मेंट सद्या वर्सान सांगता न्हू तुमी शेत रोयात आनी शेत पाडांक दवरिनाका अशें म्हणून. आनी आमी ही शेतां आतां कंटिन्यू रोयतात केन्ना वचून येवन पळोवपाक जाता. आनी मेन म्हणजे हांगसर ड्रोनाचेर पसून ते सर्वे करतात. खुबशे फावटी हांव शेतां येयल्ले फावटी हांगसर वयर ड्रोन बी आसता पळोवपाक हांगा सर्वे करता हे ड्रोनाचेर. कोणालो जर ड्रोन म्हणल्यार आमकां खबर ना पूण ड्रोन येवन सगळे हांगा सर्वे करून वयता रातचे सांजचे 4 ते 5:30 म्हणल्यार.